गुड मॉर्निंग एवरीवन, वेलकम बॅक टू द चॅनल. हा समजता सगळी बरं आसतली म्हण आणि हांव उदक घेईन बसला बसया म्हणे. केन्ना उदक हांव बेश्टे पिता, टर्मरीक गायना नाल्या सिनेमन बी कांय गायना, केन्ना घाता केन्ना गायना. सो आनी सिनेमन घाता न्हू जाल्यार इथे हानींग घालून पिवपा जाय. बरें टर्मरीक आपसून तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यान हानींग घालून पिवपा जाता. सकाळी म्हळ्यार मातशें इफेक्ट जाता न्हू बॉडीकू. आनी सिनेमन तूं पिलें न्हू मातशें वेट लॉस आहा, मातशें बऱ्या पडटा. तुमी ट्राय करून चोयला जाल्यार. हांव जबर सकाळीं उदकान न्हू हांव हानींग गायना, आनी हांव न्हू इवनींग टी कोता न्हू तेदो हांव हानी यूज करता, म्हाका तेदो लायक जाता. सो म्हाका एसो टायम हांव सकाळीं म्हाका हानी लायकूच जायना. आनी मनशागे मूड कितकोन चेंज जाता ते भाशेन युके वेदर चेंज जाता. थिंगा पयर हांवें व्हिडियो आसले बरें सनी येयल्या बरें दिसत म्हण सारकें राव जायना म्हूण. आफ्टरनून म्हळ्यार मागीर थंडाय जाली सारकें, म्हळ्यार अशें चड थंडाय न्हू. एक जॅकेट बी ओके घालपा, सारकें दाटें नाका वस्तू घालपा. सो ते भाशेन आनी ह्या दिसा म्हळ्यार वेदर बरो ना, भायल्यान पावस पडटा जावं वत येता ते भाशेन मिक्स आहा आनी मुरबूट जाता. सद्या बारीक पावस पडटा दाखयत म्हळ्यार तुमकां. बारीक पावस स्पॉट म्हळ्यार कळपा ना. सो हांगाचे तितू इफेक्ट जायना म्हळ्यार बारीक न्हू तो कोणा म्हळ्यार हात दोलोलो जायना. सो कोणा आमी चडशीं वॉल्साचे चोयताय, वॉल सो मातशें हें पोटाय न्हू तें पोटाय तेजे कोटा. आनी हिंगा हेंच न्हू आख्खें क्लीन केलोलें, हिंगा बरें क्लीन केलोलें. चोय पोतून आयको धटी जालचे वाज बी काण हांयें क्लीन केलोलें. आनी वाजा सकल कितें जाता बुराक आसताय न्हू होलास जाता सगळीं माती ती देंवन येता आनी मागीर हडशीक जाता. हिंगा हांवें डोर मॅट वॉश करून हांवें सुकोंक आयलोलें तें भायल्यान आहा तें आनी तितलें ओलें जालें. सो आनी कांय फायदो ना न्हू. एक हांवें टुना टीन घेयला तेजे हांव आतां सँडवीश करतलें. सो आम दोगांय खूब पुरतें टीन आनी हांव थोडो पियाव घातलें. तुमकां कितें कितें वॅज बी जाय न्हू घालूं जाता. सो हांव ताका प्लेन करतलें तें हांवें ना न्हू. सो ताका प्लेन करतलें सँडवीश आनी हांव पियाव घालून करतलें. ऑयल आहा ती हांव यूज करना, ती हांव भायर मारतलें डिस्कार्ड करतलें. हिंगा आतां हाफ टुना माग घाता मुगे ब्रेडा लावपा जाय न्हू. आनी हाफ टुना हांव तेक दवरतलें गॅसी, तेगे फकत टुना घालपाचें आनी मायोनीज घालपाचें ब्रेडा घालून दिवपाचें. हिंगा हांवें थोडो पियाव घेता आनी थोडो कॅप्सिकन घेता. तुमी जाय जाल्यार तुमच्यान टोमाट बसून घालून जाता. सो हांव दोनी वस्तू यूज करता. हांव चड घालपा ना पियाव, हांव थोडोसो घातलें. स्लायस ग्रीन जलोपिनो. सो हे थोडे यूज करतले. ओके म्हाका बरें लागता, हे बेस्ट लागताय. सो हे हांव एशें करून हाडटाय आनी सगळे म्हाका मसाला जार न्हू चो हेजी आहाय. सो हांव हेजी हांव न्हू एमटी कोता न्हू, हायल म्हटरी एमटी जालें म्हणटरी बरें धुयता आनी मागीर हांव फील करून दवरता मसालो. आनी बरी जाताय न्हू, तें लांब जाताय न्हू ताका लागून. सो आतां हांव हे थोडे घातलें जलोपिनो. थोडे मायोनीज घालता.
हांवें बनाना बन्स केल्ले, बरें जाल्ले हा, टेस्टींग आसा बरें जालोले. आनी आज सद्या तीन ओलो हाय, सो आतां तेंकां दोत्ता दोगांयकूय. चाव आनी टुना ब्रेड. चाव म्हणल्यार सिंपल, दूद गरम केलें, कॉफी गायली, हॉलिक्स गायलें, शुगर टॅबलेट गायलें, चाली चाव. आनी हेचे टुना ब्रेड हांवें कितकोन केलो तो दाखयला. आनी तुम क्रिस्पी जाय न्हू, मातशें बटर नाल्यार घी लायलें न्हू आनी फ्राय केलो न्हू, दोनी सायडीन क्रिस्पी जाता. आनी न्हू म्हाका लायक कित्याक जाता, क्रिस्पी बरो कुरकुरको आवाज येत न्हू खाता आसतना, बरो दिसता. सो ताका लागून म्हळ्यार हांव हेच खंय कोता. आनी आतां हांव म्हगेली चाव एन्जॉय कोता आनी तुमी बियाय चाव पिवपा. चाव बिपीन जाले, कॅसी आनी क्युबनागलो ब्रेकफास्ट हॉला, तेंगे ब्रेकफास्ट केलो म्हणटरी जाले. आनी ती सोद्या न्हिदलो, हांय न्हिदी म्हळें. आनी कालीत कॅसीगे एग्जाम काबार जाले, सोद्या मागीर मूड ऑफ जात न्हू, न्हीद बी जायना जाल्यार सुसेगा आतां हांय ती न्हिदोन. आनी हेर भुरग्यांगे एग्जाम आहाय, सो तेणें ते सब्जेक्ट घेयल न्हय न्हू, ताका लागून ताका एग्जाम बेगीन काबार जाले. आनी हेरांक कोणानू सब्जेक्ट आहा न्हू, तेणें वचोन एग्जाम दिवपाचें येवपाचें जालें. थोडे दीस ओलाय तेंगेल्या 26 कित काबार आसताय म्हाका तेंगे एग्जाम येवन. आनी क्युबना इस्कॉल आहा म्हळ्यार तेगे एंडिंगा काबार जातलें, जुलय एंडींग. सो तो वयतलो इस्कॉला. रेसिपी शेअर कोतोलें, स्नॅक्स रेसिपी. आल्या मातशें बरें आपट न्हू, आनी वेदरूय चेंज जाता आनी तें बरें जाता सायन्सा खावपाक. बाराबोर एक बी दोन वचनाय, बाराबोर चार बी तेशें कोन येताय, आनी बरें कुरकुरीत लागताय न्हू तें. आज हांव रेसिपी शेअर कोतोलें चकली, आनी हांव कितकोन कोत्ता ती बी दाखयतलें. इजी हा कोरपा, चड हाडूय बी कांय ना. मातशें तुका तें मेशीन आसूंक जाय, तें गुंडायताय तें. सो तें चकलीचें तें बायसोताय न्हू, सो तें हाडल्या पुरो. आनी हांवें तें न्हू गोंयसून हाडलोलें, गोंयान गेलें तेदोन हाडलोलें. म्हाका कितें जाय न्हू ती वस्त हांव घेवन येता, जाय ती जाय न्हू वस्तू. सो आतां हांव चकली करूंक घालता आनी हांव तुमकां दाखयता हांव कितकोन कोत्ता. हिंगा हांवें 1 कप रोस्टेड चना घेता आनी हांव ग्रायंड कोतालें. बारीक पावडर जायो आनी हांव चाणींगान गोडयतलें. बारीक चाण घेयलें हांवें आनी मोटे बी आहा न्हू जाल्यार पोतून हांव ग्रायंड कोतालें. आयको पावडर कोण चाणींगान गोडयतलें. हिंगा हांवें 3 कप हांवें रायस फ्लोर घेयला आनी 1/2 कप हांवें मैदा घेयला. मातशें बायंडिंगा बरो जाता न्हू आनी नीड कोता आसतना न्हू डो बरो जाता आनी न्हू तुका चकली कोता आसतना हुंटो वचनाय. हिंगा 1 कप चना पावडर, 3 कप हांवें रायस फ्लोर घेयला आनी 1/2 कप हांवें मैदा घेयला. हिंगा हांवें 1 टीस्पून हांवें क्युमन सीड घेता. 1.5 टेबल स्पून हांवें चिली पावडर घेयला, स्पायसी आहा तो. 1/2 टीस्पून हिंग घेता आनी 1/2 टीस्पून टर्मरीक पावडर आनी सॉल्ट घेयला. तुमकां कितू जाय तें तुमी घेयाय. 2 टेबल स्पून वायट सिसम सीड घाता. 1/2 कप हांवें ऑयल घेयला आनी हांव गरम कोत्ताय.
इंगा आतां सगळो इंग्रेडियंट पयलो मिक्स करतलें. आतां मिक्स जालें न्हू, आतां हांव तेल गरम जालें म्हणटरी हांव हितून घालतां. हिंग हांवें तेल घालून स्पॅचुलर यूज केलोलो, नाल्यार तुमच्यांनी स्पून बसून यूज करपा जाता. मागीर हांवें हातीन हांवें मिक्स केलोलें. आतां हांव न्हू गरम उदक यूज करतलें, आनी गरम उदक हांव नीट करतलें डो बरो करून. हिंगा आतां चकली डो आतां नीट कोन जालो, सो आतां हांव रेस्टिंगा दवरतलें. आनी हांव न्हू मास्लीन क्लॉथ हांव यूज करतां, मातशें वेट कोन हांव तेजे वयल्यान धांपून दवरतलें. हें न्हू चकली मेशीन हांवें गोंयसून हाडलें, आनी तुमी जाय जाल्यार हिंगा तुमच्यान एमेझॉना इबे पसून चोवपा जाता, नाल्यार तुमी खूंय ऑनलायन तुमी शॉपिंग कोताय थिंग पसून तुमी ट्राय केल्यार जालें. आनी हें न्हू स्टार आहा तें यूज करपा पडटा प्लेट तेजी. हिंग हांव चकली डो घेतां थोडोसो, आनी हांव नीट करतलें. नीट जालें म्हणटरी न्हू हांव चकली मेशीन आहा न्हू ताका मातशें इतेशें ऑयल घातलें आनी ब्रश घेतलें आनी स्प्रेड करतलें. आनी मागीर हांवें डो हांवें केलो आहा न्हू तो हांव घातलें तितून. चकली न्हू हांव दोन भाशेन कोन दाखयता तुमकां. एक चकली न्हू हांव डायरेक्ट कोन दाखयतो, ही मातशें न्हू तुमकां हार्ड लागतली. एक पाट काडटा आसतना न्हू ती मोटा कळना. आनी तुमी एपार्टमेंट पेपर यूज करून तुमी तेजेर सो केली न्हू आनी तुमी काडटा न्हू इजिली येता.
Essie, yeah. Crunchy. Honey, spicy is alay? Yeah. Mikey? It's good. Waita? Yeah. Waita ko? Yeah. चकली केल्या कॅसी हायन ट्राय करून दिली कॅसी ते लायक झाले क्रंची हाय स्पायसी हाय आणि किती स्पायसी आल्या मातशें बरं लागताय न्हू आणि हात हातांनी जाय दिसता एक दोन हेजे जाय निंग म्हळ्यार टी गेन ब्लॅक टी बरं लागतल्यो आणि तुम्ही ट्राय केल्या जाल्यार आणि म्हाका मागीर सांगल्या जाल्यार केस जाल्या त्यो ओ मगे व्हिडिओ लायक जाला जाल्यार प्लीज लायक कराय शेअर कराय सबस्क्रायब कराय आणि नेक्स्ट व्हिडिओ हांव बेगीन मेळटलें काल जाणता मोग आसूं कीप स्मायलींग ऑलवेज मेक अ वंडरफूल मेमरी.